दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. मोगाच्यानो एक काळीज उमाळावचें आपुरबायेचें घडीत तुमचे मुखार पिंतरावंक आमकां व्हरतो संतोष भोगता. तो एक धाकटुलो गांव आनी त्या गांवांत जॉनीचें सादें बोळें कुटुंब जियेतलें. जॉनी वृत्तेन एक सुतार. ताचें रुखाडाचें काम भोव नाजूक आनी सर्वांक मेसवचें. तो प्रामाणीक आनी परिश्रमी जावन आसल्यान त्या गांवांत मात्र न्ही, त्या सुत्तुरांतल्या इतर गांवांनी ताका कामाक आपयतले. सदांय घरांत रावन कामाक वेचे वाटेर एक धाकटुली इगर्ज आसली. केदाळारी जॉनी ताच्याच चिंतनांनी बुडोवन थंयतोन पाशार जातलो. पूण एका दिसा ताणें एक निर्धार घेतलो आनी तो त्या इगर्जेंत प्रवेश जालो आनी थंयसर दिंबी घालून तो उद्गारलो, वंदन जेजू, हांव तुका मेळोवंक आयलां. आतां ताच्या काळजांत कितेंगी अव्यक्त संतोष भरलो आनी वर्त्या कुशेन तो आपल्या कामाक मुंदरून गेलो. त्या दिसा उपरांत जॉनीच्या जिवितांत ही भेट सदांची जाली. एका दिसाय चुका नासता तो कामाक वेताना त्या इगर्जे भितर सरन जेजूक वंदन करन मुखार सितलो. अशेंच ही परिगत 6 वर्सां मुंदरून गेली. आनी तो एक दीस जॉनीच्या जिवितांत कराळ मारेकार दीस जावन बदल्लो. व्हडल्या एका बिल्डिंगाच्या पाक्यार काम करतना जॉनी निसर्न सकल पडलो. तक्षणच सर्वांनी ताका थंयतोन उखलून ॲम्ब्युलन्सार घालून तुर्तान आस्पत्रेक भरती केलो. 6 वैजांनी जायते प्रयत्न केले. जॉनी वांचून उरलो तरी ताच्या जिवितांत निराशेचो काळोख मांडुल्लो. ताच्या पाटीच्या कण्याक कठीण मार जाल्लो आनी जॉनीच्या कुडीचें नियंत्रण नातल्लें ताका आर मारली. विविध डाक्टरांनी प्रयत्न केले तरी कितेंच बरेंपण लाभलें ना. ताची मुखली जिणी आस्पत्रेच्या खटल्यारच ताणें सारी जाय आसली. अशें ताचें कुटुंब दुखाच्या सागोरांत बुडलें. सुडसुडीत आसुल्लो जॉनी संपूर्ण असहाय्यक जावन आस्पत्रेच्या बेड्डाक शेवटालो. अशेंच दीस पाशार जाले. त्या एका दिसा जॉनीची पतीण कितेंगी गरजेची वस्त हाडचे खातीर जॉनीक आस्पत्रेच्या कुडांत सोडन आपल्या घरा गेली. त्यावेळी धवी मुस्तायकी नेसल्लो एक व्यक्ती त्या कुडांत प्रवेश जालो. जॉनीन ताका पळयलें. एक हांसो दिवन तो व्यक्ती जॉनीच्या कुशीन बसलो. ताचो निस्तेज हात आपल्या हाती घेवन ताणें जॉनीक वंदन केलें. म्हज्या इश्टा जॉनी, वंदन तुका. हांव तुका वंदन करचे खातीरच आयलां. जॉनीन त्या अपरिचीत व्यक्तीक पळयलें आनी थँक्यू म्हळें. थोड्या वेळान तो अपरिचीत व्यक्ती थंयतोन भायर गेलो आनी त्या घडये जॉनीच्या कुडींत कितेंगी बदलावण जावन येवचें ताका अनुभव जालें. ताच्या सगळ्या कुडींत विशेष सकत वाळूंक लागली. हें कितें विचित्र गाय म्हणल्यार चिंतपान जॉनीन उठोवंक प्रयत्न केलें. अजाप, निस्तेज जॉनी उठोवन खटल्यार बसलो आनी ताचे हात पांय सारके काम करतले. हें कितें जावन आशेत गाय? तो चिंतून आसतना ताची पतीण थंयसर प्रवेश जाली. बेड्डार बसोन आसलेल्या जॉनीक पळोवन ती घाबरली. आपूण मेल्लें पळोवन आसा म्हूण चिंतून तिणें भिरांतेन व्हडल्यान बोब घाली. तिची बोब आयकून जॉनी काय मेला आसतलो म्हूण
दाक्तेर आनी नर्सां थंयसर धांवन आयलीं. पूण तांकां सर्वांक हें एक विचित्र दिसलें. जॉनी कुशलायेन, समाधानान, संतोषान आनी संपूर्ण भलायकेवंत जावन त्या खटल्यार बसून आसलो. कितें मिस्तेर जायत काय म्हूण चिंतून आसलेल्या दाक्तेराक आनी सर्वांक जॉनीन घडिल्ली गजाल कळयली. आनी कितल्या वर्सां तावन सदांय जेजूक तो वंदन करचे खातीरच इगर्जेक भेट दितलो म्हणलेंय ताणें तांकां सांगलें. इतल्या वर्सां ताणें जेजूची भेट केली, पूण जेजूनच केल्ल्या एका भेटेन ताचें जिवीत संतोशाचें जावन परिवर्तन जालें. मोगाच्यानो, हें घडीत खरें या काल्पनीक तें गरजेचें न्ही. पूण आमी खऱ्या काळजान जेजूक आमच्या जिवितांत इल्लो जागो दिल्यार तो तें उडास दवरन आमकां राखोन व्हरता म्हणलें सत व्हरत्या गरजेचें. ह्या आमच्या जिविताच्या संवसारी राटावळी मदें जेजूक इल्लो वेळ आमी दिलो जाल्यार आमच्या जिवितांत ताचो प्रतिफळ वर्तो जावन आसा. उडास दवरा, जीजस नेवर फेल्स. तो आमकां केदींच सांडून घालिना. सर्गींच्या बापा, आकाशाचेर आनी पृथ्वे वयर आसो सर वस्तू तुज्या हातांच्या कामाची महिमा वर्णितात. हो सगळो संवसार तुवें रचलोय, मनशाक ताचेर अधिकार दिलोय आनी आमच्या वावरा मुखांत्र तुजे रचनेचें काम मुखारसून व्हरताय. जेजून ह्या संवसारांत सुताराचें काम करून कामाचें महत्व आमकां दाखोवन दिलां. जेजूचे शिस मासली पाकचे आनी इतर कामां करून आपणाचें पोट भरतले. म्हाकाय तुवें म्हज्या कुटुंबाच्या पोशणा खातीर एक फावो तें काम दिलाय. त्या खातीर हांव तुका काळजान तावन अर्गां पाठयतां. त्या कामा वरवीं म्हज्या कुटुंबाचो फुडार बरो जावं दी आनी आदाय वृद्धी जावं दी. कितेंय आळसाय वा भ्रश्टाचाराक इडे दिनासता म्हजें काम प्रामाणीकपणान आनी सुडसुडायेन करूंक म्हाका उर्बेवंत कर. म्हजें काम करूंक जाय जाल्ली कुडियात्म्याची भलायकी लाभय. हांव काम करतना सर अपायांतलो म्हाका राखोन व्हर. म्हजें काम सेवेच्या, मोगाच्या आनी नितीच्या मनोभावान भरून दी. अशें म्हज्या कामा मुखांत्र हांव तुजो पाटलावदार म्हूण संवसाराक कळीत जावं दी. ह्या संवसारांत तुवें म्हाका दिल्लें काम समतस एक दीस तुजे सरशीन येवन पावोवंक आनी जैताचो मुकूट आपणावंक म्हाका फावो कर. सांजुजे बापा, सर कामेल्यांच्या पात्रोन संता आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां कुमोग कर. आमेन. मोगाच्यानो, तुमकां हो व्हिडिओ बरो लागलो तर तुमच्या मोगाच्या संगी हो व्हिडिओ शेअर करा. ह्या व्हिडिओक एक लायक करा. कमेंट बॉक्सांत तुमी कमेंट बरया आनी दिव्यवाणी लाईव्ह चॅनलाक सबस्क्रायब करा. देव बरें करूं.